मुस्लिम भावाची पवित्र परब म्हळ्यार रमजान म्हयनो। रमजान हो एकवटाचो म्हयनो। रमजान म्हळ्यार एकमेकां मदले मतभेद पयस करून मोग वाडोवपी परब। ह्या म्हयन्यांत मुस्लिम भाव कडक रोजा पाळटात। फांतोडेर सूर्य उदेतकीच रोजाक सुरवात जाता। सूर्य अस्ताक गेलो की सगळे मुस्लिम भाव एकठांय येवन उपास सोडटात। रमजान म्हयन्या निमतान सद्या दिवचलचे मुस्लिम भाव कडक रोजा पाळटात। दिसभर रोजा पाळे उपरांत सांजे रोजा सुटतात। मजगती शेनवारा सांजे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टे हाणें दिवचलचे आझाद मशिदीत वचून मुस्लिम भावा वांगडा फराळ खाल्ले। मुस्लिम भावांक ताणें परबी भेटयली। पळयात काय उमेदीचे खीण। नमस्कार। आज हांव आमच्या बिचोलेन मुस्लिम वाड्याचेर आसा आनी वर्सा पद्दती प्रमाणे ह्या दिसा आज हांव 24वो रोजा दीस आसा। त्या रोजाच्या दिसाक आज हांव तांच्या बरोबर तांच्या तांचो रोजा सोडटा। सांजचे आतां 6:30 जाल्या। ह्या टायमाक तांच्या बरोबर हांव आसा। तशें म्हज्या मुस्लिम भावा बरोबर बसोन हांव तेंचे सबंदीस एक्चुली कशें उपाशी आसता ते उदक सुद्दां करना। इनफॅक्ट आतां क्लायमेट पळयलें जाल्यार खूब गरमी जाता, तरी ते हे इतले करून ते आपले म्हणजे प्रत्येक रिलिजनाचे आपलो एक विश्वास आसा, त्यांचा विश्वास आसा तेंच्यानी आतां तो सोडलेलो आसा। हांव तांकां सगळ्यांक खूब शुभेच्छा दिता। आज तेंचो 24वो दीस रोजाचो, तांचो जो ईद येतलो ताची शुभेच्छा दिता आनी मागता देवा कडेन, अल्ला कडेन मागता तांचे जे तेंचे इच्छा आसत ते तांचे पूर्ण जावं, तांचे हेल्थ बरें आसूं, तांच्या भुरग्यांक तांचे जॉब बरें जावं, तांचे जे फुडले तांचे जे इच्छा कितें आसले जॉबान म्हणा, एज्युकेशनान म्हणा, स्पोर्ट्सान म्हणा, ते सगळे पूर्ण जावन ते सगळे जाण एक संघटीत रावन एकी कडेन मेळोन मिसळून इतलेंच मागता आनी म्हजे दोन गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।